आज त्यांनी वो फातर काढून उडयला, तुम्ही पळोवंक शकता हो सगळो फोडून उडयला. जो डेंजरस पोजिशन आसलो तो फातर फोडून उडला आनी कोणाचो जीव वचपाचो, कोणाक डॅमेज जावपाचो ते साल्वार जाला. म्हणून हांव पयलो इन गोवा थँक्यू म्हणटा, कित्याक ताणें वो ते आमगे चॅनलान न्यूज हायलायट केलो. गेल्ल्या शुक्राराक आमी इन गोवाचे एक न्यूज हायलायट केल्लो की हांगासर एक फातर आसा डेंजरस पोजिशन, तुम्ही पळोवंक शकता तो कट करून ताणें उडयला. जेन्ना आमी न्यूज हायलायट केलो तेन्ना ताबडतोब आमचे काणकोणचे PI बाब गौतम साळुंके हाणें येवन सायटीचेर इन्स्पेक्शन केलें आनी ताणें मागीर PWDक इन्स्ट्रक्शन दिलें. आनीक आज तेणी वो फातर काडून उडयला, तुम्ही पळोवंक शकता हो सगळो फोडून उडयला. जो डेंजरस पोजिशन आसलो तो फातर फोडून उडला आनी कोणाचो जीव वचपाचो, कोणाक डॅमेज जावपाचो ते साल्वार जाला. म्हणून हांव पयलो इन गोवा थँक्यू म्हणटा, कित्याक ताणें वो ते आमगे चॅनलान न्यूज हायलायट केलो. आनी दुसरो आमचे काणकोणचे PI ट्रॅफिक PI बाब गौतम साळुंके, तुम्ही ताबडतोब एक्शन घेतलें. तशेंच काणकोणचे हायवेचे AE बाब सागर हे आनीक तांचे स्टाफ जे बाकीचे आमचे ट्रॅफिक स्टाफ आसा ताणें सगळ्यांनी डंपरचेर रावन ट्रॅफिक मॅनेज करून हो फातर फोडला. तर तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. शेळी लोलये काणकोण गोवा ह्या हायवेचेर सायडीच्यान एक व्हडलो फातर मदीं क्रॅक आयिल्लो आनी क्रॅक येवन तो पडलो जाल्यार रस्त्यार पडून कोणी मरपाक शकतालो. आमच्या कॉस्ट बाबान म्हाका सांगलें की अशें अशें हांगा परिस्थिती आसा म्हणून हांवें हांगा येवन रोखडोच न्यूज केलो आनी हाजो पावरफूल इम्पॅक्ट पडलो. आनीक काणकोणचे ट्रॅफिक PI श्री गौतम साळुंके सर हाणें ताबडतोब एक्शन घेवन हांगा येवन पळयलें आनी त्यानंतर PWDचे AE सागर साहेब हांकां फोन करून सांगलें की जातली न्हू फातर काडपाची गरज आसा. हाची कारण म्हळ्यार तो जर क्रॅक आयलो तो जर रस्त्यार येत जाल्यार हांगा कोणी मरतलो म्हूण. आनी तांणी आयज हांगा येवन हो फातर कट करून काडलो आनी तेन्ना ट्रॅफिक बी बरें गौतम साळुंके सरान आनी तांच्या स्टाफान सांबाळून हो फातर काडलो. ताका लागून तांकां थँक्यू. कारण आयज पावस बरो नेटान पडटा आनी ह्या पावसाच्या तडाक्याक जर जो फातर सकयल येयल्लो जाल्यार कोणालो जीव वता आशिल्लो. ताका लागून ज्या ऑथॉरिटीन हांगा येवन ताबडतोब एक्शन घेतल्या तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं अशें गांवच्या लोकांनी म्हणलां. आनी हांव इन गोवा मार्फत सगळ्यांकूच देव बरें करूं म्हणटा.